गिरीशाकडे मेळपाक म्हणून? पळय आयज गिरीश काँग्रेसचो अध्यक्ष जाल्या उपरांत आमी ताका एक सराक म्हणल्यार मेळपाक जाय. सरान ताणें म्हाका एक्सेप्ट केलें आनी ताका व्हरून वीश केलें आनी आमचें कितें मनांत कितें इच्छा आसा ती आमची उलयल्या पळया कितलो बरें यश मेळटा तें. तुम्ही पेडण्याचे उमेदवार म्हणून रावूंक सोदता जाल्यार तुमी काँग्रेस बी जॉईन पक्षान प्रवेश करता. एक्चुली अजून तसो प्रोसेस आमी चिंतूंक ना पूण हांव आतां ट्राय करता हांव वचपाचो कितें करता. पेडणे मतदारसंघात उबे रावपाचें कारण म्हणल्यार पेडण्यान अश्यो खुबश्यो इश्यूज आसात की ते बरेच तेंप जाले सॉल्व जायना. हे 50 वर्सां जालो हो मतदारसंघ आसा तो बरोच फाटीं उरलेलो आसा. सॉरी हय फाटीं उरलेलो आसा आनी ह्या मतदारसंघात युवक बरे फाटीं उरल्यात. युवकांक कितें तरी बरें प्रोत्साहन मेळपाचें तांकां एक समाजान मान मेळपाक जाय, तांकां नोकऱ्यो मेळपाक जाय हाका लागून प्रयत्न करतलो आनी हे प्रयत्न करपाक लागून फुडें कार्य व्हरता. आनी हितूनसून एक मतदारसंघात आयज बरे बरे प्रोजेक्ट येवंक जाय आसले ते प्रोजेक्ट अजून येयल्ले ना आनी ते प्रोजेक्ट येवपाक लागून ट्राय करता. जसो IIT दुसऱ्यो ज्यो वसाहती आसा कारखाने जाता तशे ते प्रश्न येयल्या उपरांत सद्या कितें आसा तो बेकारीचो युवकाचो प्रश्न आसा तो सुटावो जातलो आनी जर तर म्हाका हो चान्स पडलो जाल्यार हांव तें निश्चित करता. एक तर तांकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक की नवो प्रेजिडेंट पार्टीक गावला आनी दुसरी गजाल हांव म्हाज्या मित्रा बरोबर कितें उलोवपाक येयलो म्हणजे कितें तरी डिस्कशन आशिल्लें कारण उमरसकर बाब आमच्या बरोबर म्हाका दिसता फाटलीं खुबशीं वर्सां जालीं आसा आनी बरें काम करता. सो तेजें काम आनी हें बी डिस्कस करता. ओके. तेन्ना तामिळनाडूचें आमी इलेक्शन पळयता जाल्यार 2 सिटां काडली जाल्यार गोंया भितर कितें अपेक्षा आसा गिरीश चोडणकर? स्ट्रॅटजी प्लॅन करून त्यांनी तमिळनाडू सारख्या स्टेटीन म्हणजे ज्या स्टेटीन आमची भाशा उलोवप डिफिकल्ट आसा त्यांच्या सारक्या स्टेटीन 2 सिटां काडटा तर हांगाय भरपूरशीं सिटां काडपाचें धाडस आसा हें तर दिसती पडटा आनी म्हणजे काम करपाचें हें दिसता. आतां मेन म्हणजे हांवें तेंच्या दारार पयलें पयलीं जेन्ना ते एंट्री विदाउट विदाउट परमिशन एंट्री ना अशें थंय बरयलेलें तेणी ती हें काडून उडयली स्लीप आनी दार ओपन करून दवरला. मिन्स इफ यू वॉन्ट टू कम एंड मीट हिम ही इज अवेलेबल 24/7 अशें हेजो अर्थ जाता. आनी म्हाज्या सारको मनीस किंवा खुबशे लोक हेच एक्सपेक्ट करताले की प्रेजिडेंट असो आसचो. काँग्रेसूच न्हू सगळे पार्टींचो सगळे जितक्यो पार्ट्यो आसा तांचो प्रेजिडेंट लोकांक इजिली अवेलेबल आसचो आनी हे एक पळोवन मातशें आनंद जालो. म्हणजे हांगा येयलो म्हणून म्हाका कळ्ळें. हे 4 वर्सांनी कितें डिफरन्सीस जाणवले तुमी की अमित पाटकर आशिल्लो आनी आतां नवे परत गिरीश चोडणकर येयलो जाल्यार? पळय गिरीश चोडणकर सद्या जोडीत आसा लोकांक म्हणजे जे पयलींचे लोक आसा तेंच्या कडेन कॉर्डिनेट करात किंवा जे पार्टेचेर बेजार आसा काही कारणां खातीर काही लोकां खातीर ते बेजार तेजे रिजन जाणून घेवप ते रिजन जे बी आसा ते सॉल्व करप आनी एक यशस्वी अशी पार्टी म्हणजे फुल्ली कॉन्फिडन्स पार्टी म्हणजे काँग्रेस उबी करप ह्या शर्यतीन इलेक्शनाच्या शर्यतीन हें तेंचें काम आसा हें म्हाका आतां उलयल्या उपरांत कळ्ळें. So I am very much happy for him that he is trying to do something good out of these 4 years, means out of these so many years. Okay.